आज आमी जो सांताक्रूजचो आमदार रुदोल्फ फेर्नांडीस आसा हेजो एक स्टेटमेंट आमी पळयलो आनी आमी पळयता की कितलेशे दीस जाले आनी कितलेशे म्हयने जाले शिमलाचे लोक जे आसा ते युनिटी मॉला खातीर ओपोज करता आनी हो ओपोजाक लागून आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जावं गोंयभरांतले कितले सोशल वर्कर्स आसूं जावं एक्टिविस्ट आसूं जावं एनवायरमेंटलिस्ट आसूं ह्या युनिटी मॉला अगेन्स्ट आवाज उठयत आसा। आमी पळयता थंय लागींच एक तोयार लेक जो आसा एक बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट वेटलँड जे डिक्लेअर्ड वेटलँड आसा आनी हेज्यात सहभोंवतणी आनी हेज्यात लागसार हो युनिटी मॉल येता। पण आयज जेन्ना गांवचे लोक ह्या आमदाराक मेळपाक गेले कित्याक एवरी टायम हे स्टेटमेंट करताले बीजेपीचे की आमदाराक गांवचे लोक मेळोंक येवंक ना आनी हेच सेम कुमारजुंव्या मतदारसंघाचो आमदार राजेश फळदेसायानी अशें स्टेटमेंट केल्लो। तेणेंनी अशें म्हटलें की जेन्ना करमयेचो इश्यू जालो तेन्ना आपणाक कित्याक मेळोंक ना तेन्ना लोक ताका मेळपाक गेले पण मागीर म्हणटा ते आतां येयले काय म्हणून। आनी सेम हांगा जालें जेन्ना लोक मेळपाक गेले सकाळीं तेन्ना लोकांक हो मेळना जालो भितूरच रावलो गांवचे लोक सगळे रावले हेका की हो केन्ना भायर सरतलो। पुलीस फोर्स दवरली पुलीस प्रोटेक्शन दवरलें जे तेज्याच मतदारसंघाचे लोक आसा ज्या तेज्याच मतदारसंघाच्या लोकांनी जो डिमांड घातलो की हो युनिटी मॉल नाका तेंचे कडेनूच उलोवपाक हो रेडी नासलो। जेन्ना आमी पळयता की हंगर स्ट्रायकाक कितलेशे दीस जाले आमचे चिंबलकार भाव भयणां आनी मेजॉरिटी जे आसा ते एसटी समाजाचे लोक जे आसा ते हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसल्या। हो जो स्ट्रायक आसा हो लोकांक दर्शोवपाक की हो बीजेपी सरकार आनी बीजेपी सरकाराची यंत्रणा बीजेपी सरकाराचो सरपंच बीजेपी सरकाराचो आमदार बीजेपी सरकाराचे झेडपी जी आसा हे कशें नाटक रचयलें तें आनी कशें हें युनिटी मॉल हाडपाक सोदता। जेन्ना उलयता तो म्हणपाक लागलो की आरजी पक्ष जो आसा हो मेन पक्ष आसा हेका विरोध करपाक। आरजी पक्षाचो फुडारी अजय खोलकर जो आसा तो थंय आसा आनी तो थंय बोवाळ घालता आवाज करता म्हणून। आतां हेजें इतलेंच कळटा की ह्या बीजेपी सरकाराक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा हो विरोध करपाक तीव्रपणे आनी फुडें रावता आनी सदांच गांवाक लागून आयज तो आरजी म्हणून तो आपणाचो गांवचो म्हणल्यार गांवांत जो विशय जाला म्हणून आयज अजय खोलकर जावं बाकीचे सगळे रेव्होल्युशनरीज थंय उबे रावल्ले आसा थंय बसलेले आसा आनी प्रत्येक गांवांत अशें जेन्ना घडटा तेन्ना आमचे रेव्होल्युशनरीज आपलो गांव राखपाक लागून आपलो गांव फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून थंय वयता आनी गांवचो सपोर्ट आनी गांवचो आदार म्हणून एक झूज झगडटा। इतले दीस ते सॅक्रिफायस करून आसा थंय इतले दीस ते आपणाचो गांव कसो वाचोवपाचो हें चिंतीत आसा पण थंय हो म्हणटा गांवच्या लोकांनी आमचे फुड्यान येवपाक जाय। आयज हीच हुकुमशाही हांव जेन्ना परत म्हणटालो की हुकुमशाही ही बीजेपी सरकाराच्या अंतर्गत चल्ल्या ही ती हुकुमशाही। जेन्ना कितलेशे राजा महाराजा अशे येवन वयताले तेन्ना अशेंच करताले की लोकांनी आपणाच्या दारान येवपाक जाय लोकांनी आपणाच्या घरान येवपाक जाय आनी जेन्ना लोक घरान येता तेन्ना तांकां दारां बंद करता आनी दारांच्या भायर दवरता आनी पुलीस फोर्स धरता आनी तांकां भायर धांवडयता। हो रुदोल्फ फेर्नांडीस जो सांताक्रूजचो आमदार जाल्लो आसा जो काँग्रेसाचेर निवडून येयलो तेणेन सगळे धार्मीक जावं तो फुलांचो खुरीस आसूं जावं ते महालक्ष्मीच्या देवळान वचून देवीचो आसूं जावं दर्गाचो आसूं ह्या सगळ्यांचो शपथ घेवन आपूण केन्नाच पक्ष सोडची ना आनी दुसरे सायडीन वयची ना अशें शपथ घेतलेलो प्रॉमिस घेतलेली आनी तोच शपथ हेणेन तोडून बेबो कसो उडी मारून हो बीजेपीन गेलो आनी होच रुदोल्फ फेर्नांडीस बीजेपीन वचोन उदरगत करतलो म्हूण सांगपाक लागलो। उदरगत आमी डेव्हलपमेंट करपाक लागून येयल्ले आसा आनी हो बीजेपी सरकार हो डेव्हलपमेंटाचो सरकार म्हणलो आनी आयज हे कळोन येता आनी चिंबलकारांकूय दिसलेले आसा जे तुजे सपोर्टर बीजेपीचे सपोर्टर
हांकां पासून दिसलेलें आसा की हो बीजेपीन कित्याक गेल्लो आसा. हितून कळटा की हांगा हत्यागिरी ही चालू आसा आनी ह्या हत्यागिरीक लागून कमिशनगिरीक लागून हो रुदल फर्नांडीस थंय भितर पावलो. हेणे आयज एक स्टेटमेंट केलो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो डिलिंग करता आनी ते डिलिंगेक लागून हांगा आसा म्हणून. हांव ह्या रुदल फर्नांडीसाक चॅलेंज करता, तूं एकूच डील केल्ली आसा म्हणून दाखय. तूं म्हणटा आमकां फंडींग येता आनी ती फंडींगेक लागून तुमी करता म्हणून. तूं म्हणटा आनी कितें कितें घाली एलिगेशन तुवें घातली. आयज आमचे रेव्होल्युशनरीज आपणाचो पोट दवरून म्हटल्यार जमनीर कांयच नासतना उपाशी पासून रावन दीस रात एकठांय करून गोंया खातीर झुजता, आपल्या गांवा खातीर झुजता. आयज थोडे काम धंदे आपणाचे सोडलेले आसा आनी ते इतले डेडिकेशनान ह्या क्रांतीचे मोहिमेन फुडें आसा. आनी जेन्ना इतले डेडिकेशनान फुडें आसा आनी तितून एलिगेशन हो रुदल फर्नांडीस करता, हितून इतलेंच कळटा हो रुदल भियाल्लो आसा. हेच्या पयलू तुका आमी म्हणल्यार हांवें स्वता वचोन तुज्या ऑफिसान घरान वचोन तुका हांवें मेमोरेंडम दिल्लें. जेन्ना नावशी मरिनाचो प्रोजेक्ट आहलो आनी तितून काकरा तुज्याच मतदारसंघाची विलेज लागता, थंयच्या लोकांक ते इफेक्ट जाताले, तेन्ना हांवें इनिशिएटीव घेवन तुका येवन मेमोरेंडम दिल्लें आनी तुका सांगलेलें की हेजेर तुवें सपोर्ट करपाक जाय, तुवें एक्शन घेवपाक जाय बिंग अ रुलिंग एमएलए. त्या टायमार तुवें कांयच करूं ना. त्या टायमार तूं ओगी रावलो, एक उतर पासून काडूना. तेन्ना कसली डील जाल्ली मरिना प्रोजेक्टाच्या टायमार, तुजी कसली डील जाल्ली, कसली तुका बॅगां गावल्ली हेंय कळपाक जाय. कित्याक एक उतर पासून तुवें काडूना की बाबा आमचो गांव जावं काकरा आसूं जावं सायडीचो ऑशेल आसूं, हे गांव जे लागता तुका सांताक्रूज विलेज आसूं, हे गांवांत तुजीच विलेज पंचायत, ह्या गांवांत तेन्ना कित्याक उलोवंक ना. आनी तूं सांगता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हांगा डिलिंगे करता. कसलें डिलिंग केल्या तुवें करचो एक्सपोज, तूं एक्सपोज करतलो आसो. तुका लास्ट टायम विधानसभेन तुका एक्सपोज केलो जेन्ना तुवें कुडकाचो तुवें आख्खे लँड फिलिंग केली आनी आख्खी ती लँड फिलिंग करून माती सगळी व्हांवन गेली. लोकांच्या जे कुडकाचे जे गांवान सकयल गांवकार वाड्यार आख्खे माती येयली लँड स्लायड जावन. तेन्ना तूं आपणा ओग्गी रावलो मरे, तोंड बंद करून ओग्गी आसलो. कलेक्टरान ऑर्डर काडली, तुका एक्सपोज केलो, ओपनली एक्सपोज केलो. तूं असली नाटकां करता आनी ह्या वयल्यान आमकां सांगता शाणपणां. आतां तो लँड कोणाचो कोमुलदादाच्या प्रॉपर्टींच्यान तुमी त्या प्रॉपर्टींच्यान ट्रक व्हरोन भितर व्हरोन तुमी लँड फिलिंग केली. ती बीन माती खंयची ह्या स्मार्ट सिटीची. आनी तूं सांगता आमकां एक्सपोज करतलो म्हणून. कर मरे एक्सपोज. तुजे कडेन कापस्ताद आसा नाल्यार एक्सपोज करून दाखय. आनी कोण लँड डिलिंग आनी लँड हितून आसा ते आमीय दाखयतले. आनी तूं खंयची खंयची लँड होल्डिंग करता, खंयचे खंयचे कितें आसा पळय हेंय आमी दाखयता. तुका दिसता आसतलें की आमी ओगी आसा म्हणून. तूं एलिगेशन घालता आसतना चिंतून घाल. आमी डॉक्युमेंटेशन घेवन एलिगेशन घालता आनी सारकी प्रूव्ह करता. विथआउट डॉक्युमेंटेशन आमी केन्नाच एलिगेशन घालूं ना. विथआउट डॉक्युमेंटेशन आमी केन्नाच तुमकां केन्नाच ब्लेम करूं ना. पण जेन्ना हो आपणाचो स्वार्थ आनी आपणाचो फायदो करपाक लागून हो रुदल फर्नांडीस रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर अशे तोमणे मारता आनी अशे स्टेटमेंट करता, आयज प्रत्येक रेव्होल्युशनरी जो आसा तांकां आयज दुखवल्ले आसा. उजो उजो करता म्हणटा, कोणाक गायो मारल्यो म्हणटा, कोणाक तुका गायो मारल्यो. आयज तुका फेस करपाक जायना आपणाच्या गांवच्या लोकांक. तुजे कडेन आयज कापस्ताद ना आपणाच्या गांवच्या लोकांक तुका फेस करपाक. हें रेव्होल्युशन आनी हें रेव्होल्युशन आमी करतले. उजो हो उजो म्हणटले आनी तुकाय उजो कितें तो कळटलो. तूं म्हणटा की कांय जावं ना, थंय मतां जावं ना, आनी कितें जावं ना, चिमलान जावं ना, आनी कितें जावं ना. तूं त्या बस्तींचेर उठ्ठा. त्या बस्तींनी तूं थंय भोंवन भोंवन तूं आयज त्या बस्त्यांचोच जाल्लो आसा. तूं आयज गोंयकारांचो उरलेलो ना. आनी तूं गोंयकारांचो उरलेलो ना. सांताक्रूजान तुवें दाखोवपाक जाय आसलें की सांताक्रूज मतदार झाडपी मतदारसंघ जो आसा तो तुवें निवडून हाडपाक जाय आसलो. आमी कापस्ताद केली, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान कापस्ताद केली आनी तो मतदारसंघ निवडून हाडलो. थंय तुमी सीएमाक पासून हाडलो, मात आमी कापस्ताद करून तो निवडून हाडलो. आनी तुका हांव चॅलेंज करता, तुजे कडेन जाता कापस्ताद आसा जाल्यार तूं एक्सपोज करून दाखय. तूं आयज आमचेर हे एलिगेशन जे घातला, आयज आमी कोणाक पयशे दिनासतना आमी काम केल्लें आसा, आमी गोंयकारांक लागून भाविल्लेले आसा आनी गोंयकारांचो विश्वास जो आसा तो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर आसा. आमी उलोवन दाखयता, आमी काम करून दाखयता. आनी प्रत्येक जे कडेन अशे तुमी प्रोजेक्ट हाडटा, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना तूं तोंड फोडून सांगता की लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना सरकारान.
अरे कसलो सरकार, तूं आमदार तुमचो, तुज्या आमदाराकूच कॉन्फिडन्सान घेवना जाल्यार कसलो सरकार? तुवें रेजिग्नेशन दिवपाचें, सोडपाचो पार्टी. त्या मुखेलमंत्र्यान आयज म्हाका दिसता हेजे कडेन विचारपाक जाय, ताका कॉन्फिडन्सान कित्याक घेवना तें सांगपाचें. दामू नायकान सांगपाचें कॉन्फिडन्सान कित्याक घेवना. तो आयज थंय सांगता आपणाक कॉन्फिडन्सान घेवना म्हणून. सो हितून सिद्ध जाता ही हो जो पक्ष आसा हो पक्ष कोणाक कॉन्फिडन्सान घेवपाचो ना, तेंच्या स्वताच्या आमदारांक कॉन्फिडन्सान घेयना आनी तो प्रोजेक्ट हाडटा. पण आपणाक आतां दाखयलो म्हणटा तो असो आसा बरो आसा आनी कितें आसा आतां दाखयलो म्हणटा. हो इश्यू आसा केन्नाच्यान चालू, गेल्या त्या विधानसभेन पासून आमी काडलो हो इश्यू. सो हितून इतलेंच सिद्ध जाता की हो रुदल फेर्नांडीस आसा हो फोटिंगपणा करता, हो फक्त पिशान काडपाक सोदता आनी आपणाची पोळी भाजपाक सोदता, आपणाचें कितें डिलिंग आसा ह्यो डिलिंग करपाक सोदता. आनी तुका समज हें आसा नाल्यार तूं दाखय, आमी रेडी आसा, रेव्होल्युशनरी गोस समर्थ आसा, तुजो कितें आसा तें एक्सपोज करपाक, तुका कितें फुडें दाखोवपाक आसा तेंय आमी रेडी आसा. आनी तुजें खंय खंय कितें इलिगलिटी जाल्या तेजोय रिपोर्ट काड, आमी घेवपाक रेडी आसा. देव बरें.